शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां न्यू बस स्टँड, इंटरस्टेट बस स्टँड तेज्या सायडीक हें हालीं म्हाका दिसता 2 म्हयने जाताले दिसता JK सुपर स्ट्रॉंग सिमेंट म्हणून हांगासर तेंच्यांनी ब्युटिफिकेशन करून घेतलेलें ह्या कंपनी कडसून। तेजी आयज परिस्थिती कितें जाल्या पळय, हे पळय हांगासर कपडे सुकत घातल्यात, कितें हांगा न्हिदलेले आहात, कितें पळया कितें जालां तें। आनी तशीच घाण पडलेली आहा। आतां निमाणें कितें जालें, हांगा सगळी घाण जाल्लेली आहा सगळें पळया। हे पळय कितें परिस्थिती जाल्या पळय, मेंटेनन्स ना। आमी 2-3 दीस पळयले, मेंटेनन्स केले तेंच्यांनी, उदीक बी घालताले ते। हे हांगासर तेंच्यांनी ग्रिनरी केली। हेज्या पयलीं सुद्दां जेन्ना बांदलेलें तेन्ना अशेंच बरें हांगा केल्लें इतल्या कुडक्याक। मागीर थंयसर हांगा मुतोंक लागले, घाण जाली, मेंटेनन्स ना, आनी आतां सेम जाला। हांगा हें जाता जालां अशें जालां की बेवारस जाल्लेलें आहा। हांवें पयलींच सांगलें हेका 2 म्हयने जावचे ना। तशेंच हांगासर पळय गुडखा खान तोकल्यात, वयतात थंय जमनीर सगळे घाण पडलेली आहा। आनी सगळे लेबर लोक बसतात। सकाळची हांगासर एकली बायल बसता, ती गुडखा विकता, च्या विकता, आनी सगळे लेबर जे येतात हांगासर 2-3 हजार लेबर आसतात ते हांगा आसतात, ते खातात गुडखा आनी ते हांगा थुकतात। पर्सन जी आमची म्हापसा मुन्सिपालिटी जी आहा तिका पर्सनल सांगलां हांवें तिका हेजेर एक्शन घे म्हण, एक्शन जावना। आजून पर्यंत ती बसता थंयसर। 3 व्हिडियो जाले म्हाजे हेजेर। हे पळय कितें जाला परिस्थिती ती। हांगा बसता ती आनी हांगा सगळे लेबर बसतात। हांगासर सगळे हे घातल्या ते लेबरांकूच पळय आतां गुडखा खान थुकलेले हांगासर। आनी जे कोण आतां हे बशीचे पॅसेंजर येतात तांकां भितर बसोंक मेळना, तांकां जागो नासता कित्याक हांगासर लेबर लोक बसतात येवन सांजचे तशें सकाळचे। हो पळय हो तिचो डबो, हो डबो तिचो आजून आहा पळय, हो पळय आजून आहा डबो तिचो। हय हांगा पळय हें दवरलां सत्री लावपाक, आनी हो एक डबो दवरला, आनी हांगा सगळे गुडखा खावंक बसतात सगळे हे लेबर लोक आहा ते। आनी चेअरपर्सनाक सांगलें, चेअरपर्सन एक्शन घेयना। कित्याक एक्शन घेयना तें हांव नकळो, तिका काळा दाखयता। सकाळीं 6 ते 10 पर्यंत ती हांगासर आसता। हे पळय परिस्थिती कितें जाल्या पळय सद्या हांगासर पळय हेजी कितें जालां पळय। हें मोडपाक पावलां, हेजे कितलेच पळय हांगा मदीं मोडला। सोऱ्याच्यो बाटल्यो हे पळय, हे पळय बियरीच्यो बाटल्यो, हे पळय गुडखा खान थुकलेले आहात, वयता थंयसर गुडखा खान थुकलेले आहात पळय। आनी हे जे आहा बसपाक केला तेजे सगळे लेबर लोक बसता येवन, जे कोण खरे बसपी आहात तांकां बसोंक मेळना। हे पळय हे हांगा गर्दी, सकाळचे गर्दी करतात, सांजचे गर्दी करतात, सकाळचे गिरायकांक रावतात ते। हे पळय कितें जालां पळय, पयलीं तो व्हाळ आसलो न्हू, आतां म्हणचे पडलें तो व्हाळ तो बरो आसलो म्हण। हांव खोशी जालोलो जेन्ना हेजेर हेंच्यांनी स्लॅब घातलो व्हाळाचेर ह्या। ते कोण रावतात ते लोक शेतान जे रावतात ते हांगा न्हाताले, कितें ते म्हणलें बंद जातालें। आतां तेज्या पेक्षा वर्स जाल्लेलें आहा। हे पळय हे पळय कितें जालां पळय, परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती। हे पळय हांगा एक जर फॅमिलीन बसतले जाल्यार तांकां बसपा सारकें ना, कित्याक तेंच्या सरावंडींग तेंच्या सगळे बेबदे भरले आसतात। हे बाटल्यो घेवन बियरीच्यो गुडखा खान पळया ही परिस्थिती जाल्या म्हापश्याची आमची। हे आतां बस स्टँडाच्या भायर वयता थंय बाटल्यो पडलेल्यो सोऱ्याच्यो, पळया परिस्थिती कितें जाल्या ती। आनी दुसरें हें आंब्याचें झाड, तेंच्यांनी आंब्याचें झाड हांगासर आसलेलें आंब्याचें झाड पळय हांगा आसलेलें तें काडलें थंयसर आनी हांगा घातलें, जावंक ना, मेलें तें, जावचें ना तें आतां न्ही। कितें पळय तशेंच घातलें काडून, हांगा आसलें आसुनूय आसलेलें, कितें पळय हय हय हांगा ये क्या फेंका तुमने इधर, ये बाटली तुमने बियर का फेंका। भाई हो आता पियाला आनी बियरची बाटली हांगा उडून गेला पळय, ये क्यों फेंका ये इधर। हाँ उठाओ, अभी किधर लेके जाएगा। है पळय अशें असले आहात हे पळय, गाडी में अशें सोरो पियेतात बिंदास आनी हांगा उडयतात, हांगा बसोन सोरो पियेतात। अभी ये देख ये किसका है, कपड़ा किसका है। ये गंदा कपड़ा। आतां हे हांगा कपडे हांगा सुकत घातल्यात न्हू, आतां लोकांनी बसपाचें कशें। हे कपड्यांक तेंकपा सारके आहा, कसले रोग आसतले हांव न्हू हांकां। आनी हांगासर आमचे ट्युरिस्ट लोक हांगासर आहा जे बशीक रावलेले आहात ते हांगा बसोंक सोदतात,
ते सुद्दां भियेता आसतले बसपाक. हें कितें रे, हे जे सारके लावारीस लोकांचे कपडे मरे गुडकाकान धुकतात आनी कितें करतात आं. ही परिस्थिती जाल्या आतां पळय, हेचेर कंट्रोल दवरा हांगा वॉचमॅन हांगासर रायता. हे कदंबांनी पळोवंक जाय. मातशें मुन्सिपल नगरसेवक फोटो काढायचा.